घेवन कुर्सोचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Luke chapter 5 verse 5. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आमकां म्हणटा लुका प्रमाणे शुभ वार्तान 22:5 ओळी 5 हांगा म्हणटा की तवळ सिमांव म्हणलो मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरले ना आमी कांयच धरले ना. सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरले ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव आज झाळ देंवयता. तरी पूण आमी कश्टल्या आमी थकोन गेल्या आमी असमाधान पाटी आयल्या आमी अस्गत जाल्या जाल्यार तुज्या उतराचेर तुवें सांगलाय 2 गुंड उदकाला व्हर आनी थंय तुमची झाळां देंवया. त्या खातीर त्या तुज्या उतराचेर आज हांव पातयेणी दवरता. तुज्या उतराचेर पातयेवन ही झाळां हांव देंवयता. तुज्या उतराचेर पातयेवन ही झाळां हांव देंवयता. उतार 6 म्हणटा की झाळां उडयल्लीच मास्त्याची ओडली रासस झाडाक सांपडली आनी झाडां पिंजूंक जाली. झाडां पिंजूंक जाली. जेजूच्या उतराचेर विश्वास दवरून आज आमचो दीस आमी आराम करया. सिमांव पेद्रून जेजूच्या उतराचेर विश्वास दवरून ताणें झाडां देंवयली. पूण सोम्या तुज्या उतराचेर विश्वास दवरून ही झाडां देंवयता. एक व्हडली मास्तेची रास सिमांव पेद्रूक आनी ताच्या सांगात्यांक फावो जाली. एक घडी आमच्या दोळ्या धांप्या आमचो देव मागल्याच्यान की चड दितालो. आमचो देव विश्वासी आमचे कश्ट पळयता तो. सिमांव पेद्रू सगळी रात ते कश्टाले त्या विशयी जेजू कळीत असले जेजून पळयला. त्या खातीर सिमांव पेद्रूची दोणस जेजून विसून घेतली. सिमांव पेद्रूच्या दोणीरच जेजू बसलो. कित्याक सगळी रात सिमांव पेद्रू कश्टलो जावं फ्रो. ताचे कश्ट हळू करीचे ते कश्ट तांकां निवरायचे मात्र न्हय ताचे जिवितां उदरगतपण हाडीचे म्हणून जेजूची एक मांडावळ आनी आशा आसली. आज आमी त्या देवाक अर्घ दिया. आमचे विशयी तो जाणा आमच्या जिवितांत तो पळोवन आसा
आमचे जिबीत पळोन आसा आमच्या जिबिताचे हर एक कश्ट कितें अनवर आयला हे सगळें ताका कळीत आसा आमी मागच्या पयले जायते फावटी आमच्या जिबितांत ताणें फावो केला त्या ताका आमी अर्घ दिवया वाकणया आनी दिनवास या मोगाचे न्हू आज आमकां उतार म्हणटा एकडे पळया लुका प्रमाणे शुभवार्तांत 22:5 तावन आमकां म्हणटा की ताणें उलोवन जातास सिमांक सांगलें 2 गूंड उदका मुखार व्हर आनी मस्ती धरून तुमची जाळां देंवया मस्ती धरून तुमची जाळां देंवया ओळी 5 म्हणटा आमकां तो वळ सिमांव म्हणालो मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या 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 आमच्या जिबितांत कितल्याय फुडें आमी कश्टांत आसांव आमी अस्कस जाल्यां जावं फुरो आमी जायतें काम केलां आमकां दिसपडतो ग्रास उणें मेळ्ळा जावं फुरो सकाळी थावन 12 घंटे आमी काम केलां तितलो प्रतिफळ आमकां मेळोंक ना मोगाचे न्हू जायते फावटी जायते जोडलां हातान पयशे उरोंक ना जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू बरें बरें वय जालें गेल्या तांचे वखद आमकां कुडीक लागोंक ना जाल्यार जेजूचे उतराचे तुवें पातयेणी दवरलाय गी जेजूचे उतराचे तूं बळवंत जावन आसाय गी सिर्फ जेजूचे देवाचे उतर मात्र वाचले त्या प्रमाणे तुवें जियेलाय गी आज पळया देवाचे उतर म्हणटा की लूक चॅप्टर 8:20 लुका प्रमाणे शुभवार्तांत 22:8 म्हणटा की पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें आ जी कोण देवाचें उतर आयकोन ते परी करतात तेंच म्हजे आवय आनी पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें जी कोण देवाचें उतर आयकून ते परी करतात देवाचें उतर आयकल्यार मात्र पावना देवाचें उतर आयकून त्या परी करतात तीच म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयणी जावन आसात म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचें उतर आयकूंचे मात्र न्ही आमी जायते 50-60 वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करता आनी जिबेरच आसा त्याच जिबेर गाळी आसा गे त्याच जिबेर शिरापता गे त्याच जिबेर हेरांची खबरो उलोवन हेरांचे नांव पाड करते आसा गे मोगाचे न्हू उतार म्हणटा जाकोबाच्या पत्रांत 21:22 पळया जेम्स चॅप्टर 1:22 आमकां म्हणटा की देवाचे उतार तुम्ही आयकल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय देवाचे उतार आयकल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय ना तर तुमकांच तुम्ही फटयतात मोगाचे न्हू आज आमी देवाच्या उतरां बळवून जावंक जाय देवाचे उतर जिबे आनी क्रियात्मक जावंक जाय हांगा म्हणटा की देवाचे उतर म्हणटा जाकोबाच्या पत्रांत 22:22 म्हणटा की देवाचे उतार तुम्ही आयकल्यार मात्र पावना देवाचे उतर वाचल्यार मात्र पावना 50 फावटी रिपीट केल्यार मात्र पावना आज त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय हांवें तुमकां अनेक घडी सांगता एका भयणीक इतली पिडेस्त आसली की ती एवरी टायम वीकली 1 टायम तिका ताप येवचो ताप येयला 2 दीस ती उठाना डॉक्टर तिची पिडा मेळना कितले टेस्ट केला रे हो ताप तिची तावन पयसना हप्त्याक ताप येवचो आनी 2 दीस ताप आंगार आसता 2 दिसाचो ताप तिची सगळी कूड अस्कत करता मोगाचे न्हू सदांच ही मागणी आयकतले आनी जायते वर्ड ऑफ गॉड ती म्हणटा की उण्यान उणें एक 70 वर्ड ऑफ गॉड म्हाका उडा आसा तातूंत 40 वर्ड ऑफ गॉड म्हाका बायट येता ब्रदर हांव बारी हॅप्पी जाल्यार ह्या पिडेंत हांव सुटका सुटली म्हाका जायनातलें एक दीस आराधनाचे 3 ते 4 आराधना जेजू लागीं रडोन मागलें सोम्या म्हाका एक वाटता गे कित्याक ही पिडा सगळी म्हजी कूड कांगाल जावन गेला अस्कस जावन गेला ह्या पिडेक तुंस एक वाकास जावन आसाय सडनली हांव बायबल उक्तें करता आसतना हेच उतार म्हाका मेळ्ळे जाकोबाच्या पत्रांत 22:22 देवाचे उतार आयकल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे तुवें करी जाय नाजाल्यार तुमकांच तुमी फटयतात हांव चिंतून पडलें कितें आज म्हजे जिबितान आसा सोम्या कितें म्हजे भितर उण्यापण आसा आज तें भायर घाल सडनली म्हज्या मोगाचे न्हू तिका उडास आयले गे हर एका दिसा सांजेच्या वेळा तिच्या घोवा लागीं तिका झगडे सदांच घोव येयलो पाप मनीस बिरमतीचो मनीस
कितें ना कितें कारण ल्हानशे विशयान हर एक झगडचें तिणें मात्र न्हय गी तिका हर एक गोवाक तिणें शिरापचें तुज्या धर्मा म्हजें लायफ पाड जालें, तुज्या नाम ते म्हज्या भुरग्यांचें जिवीत पाड जालें. सदांच तिचे जिबेन एक शिराप, एक राग आनी गाळी आसली. तिका कळीत नासलें, ती चिंतली हांव हक्कान म्हज्या घोवा लागीं उलयता आसा, हांव हक्कान म्हज्या घोवा लागीं उलयता आसा. कितें जाता म्हज्या आनी घोवाच्या मदें आमी कितें घोवान केलां त्या खातीर उलयता आसा. त्या आराधनांत देवाचे उतार त्या काळजाक रोंबले आनी त्या देवाची उतरां ते जिबीत परिवर्तन केलें. ती म्हणटा की ब्रदर 1.5 म्हयनो जालो म्हाका ताप ना, खंयची पिडा ना. कित्याक म्हळ्यार सदांच सांजेर हांव म्हज्या गांवाक शिरापतली आनी झगडटली, वायट उलयतली. त्या दीस हांवें सोम्याक सरेंडर केलें. देवाच्या उतरान म्हज्या मतींतले नेगेटीव चिन्नां जिजून संपूर्ण पयस केली. सोम्याक इतलेंच म्हण तुजें उतर जिबे सोम्या आनी क्रियात्मक म्हजी मोत नितळ कर सोम्या, नितळ कर सोम्या. म्हज्या मोगाचें ते उतार तिणें मानून घेतले. तेच देवाच्या उतरान तिजी मोत नितळ जाली. भितरलो राग पयस जालो. ती म्हणटात की आमी माया मोगान आसा. आमी सदांच सकाळीं दोगांय जाणां सांगात मिसा वेता. पयलीं हांव एकलीत्यात वेताली. म्हजो घोव यानातलो, घोव चिंतलो म्हज्या बायलींतले मागणें करता आनी म्हाका शिराप दिता. ब्रदर हांव परिवर्तन जाली देवाच्या उतरान. त्या खातीर म्हजो घोवूय परिवर्तन जालो. मोगाच्या न्हू आज म्हणटा देवाचे उतार लूक चॅप्टर 11:28 पळया. लुका प्रमाणे शुभ वार्तांत 11:28 म्हणटा की पूण जेजून म्हणलें हाच्या की देवाचे उतार आयकून पाळतात ती चड भागी. हांगा परतून म्हणटा पूण जेजून म्हणलें हाच्या की देवाचे उतार आयकून ते पाळता ती चड भागी, चड भागी. देवाचे उतार आयकून ते पाळतात ती चड भागी. मोगाचें न्हू देवाचें आयकवया, पाळया, आमचें जिवीत परिवर्तन करया. जे कितेंय मागताय देव तुका फावो करता. देवाच्या उतरान बळवंत जाया. सदांच हे उतार आमच्या काळजाक रोमूं दी. आमचें जिवीत परिवर्तन करूं दी. आमच्या जिवितांत व्हड एक बदलावन हाडूं दी. सदांच वासा. मातेव प्रमाणे शुभ वार्तांत सुरू करा. मातेव, मार्क, लूक सुरू करा. नाजाल्यार उत्पत्तींतल्यान बायबल सुरू करा. वेळ केदार आसा बायबल पॅसेज कंटिन्यू वाचूंक सुरू करा. एक वर्ड ऑफ गॉड तुम्ही रिपीट केला जर इतल्या बरेपण मेळटा जाल्यार सगळो बायबल वाचूंक सुरू कर. त्या प्रमाणे चल्ले वयस जाल्यार आमकां देव खंय तावन खंय पावयतालो. जणेकले गायनान भाग घेवन हांगाची 2 टेस्टमनी आमी ह्या वेळा आयकूया. तुझे सोमिया जिवीत स्वाडायता उतर तुझे दुनिया जिवीत सुफळ करता उतर तुझे सोमिया जिवीत स्वाडायता
असो जीव दिवचे उदर मोगाचे आत्मिकान बांदोचे उदर सोम्या तुझे दैवी तुझे Praise the Lord. I want to give 3 testimonies on behalf of my sister who lives in Bombay. She asked the Divine Mercy group to pray for her daughter to get a good life partner, and the last November end was the wedding. Once again, when the wedding date was fixed, she asked the Divine Mercy group to pray for this success of the wedding and all the function. And she received word of God. She was reciting every day. On the day of wedding, as the mass and the nuptial ceremony was about to finish, there came down outpouring of the heavy rain. And once again everybody witnessed a miracle there. The program was planned for outside and shifted immediately to a hall which was available in nearby parish hall. The second testimony is that of our elder brother. He was diagnosed of kidney cancer and was posted for surgery. The day of surgery, once again he was sent to do some scanning, and then they found there is no cancer cells detected at all, and the surgery was cancelled. The third testimony is about her own sicknesses, her life, and the healings that she received by praying to God with the Divine Mercy group. Thank you, Lord. Praise you, Jesus. Glory to you, Lord. Alleluia, alleluia, alleluia. Amen. Praise the Lord. I'm Anne from Kuwait. I would like to give the testimony of my 5-year-old daughter. She was falling sick very often, almost every month since she started school. And in October, she got very high fever. For almost 10 days, the fever was not coming down. And the doctor changed 2 antibiotics, and still the fever wouldn't come down, and she was worried. Hence I prayed, I put petitions, and I prayed for the doctor to understand what medicines to give. And in the next 5 days, the fever left. She also had very severe allergic cough, and I also prayed for it, and she started medicines for her, and now she is much better. In November, she got sick again, and she recovered very quickly. In December, again she got sick, but this time I taught my daughter to repeat the word of God herself, and also I gave her to kiss the Bible, and every time the fever went high, I would place my hand on her forehead and pray, and I would give her to kiss the Bible, and I would ask her to repeat the word of God, and the fever came down immediately. I would like to thank Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आदार, सर्वेस्परांत येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायलाचो राखणो निदानाचे मेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सवली दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा,
दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ आज तूं भायर भितर वेता आसतना तूं रचलो देव तुका राखता आनी सांबाळटा जांफरो आज डॉक्टर ऑपरेशन आसा म्हणला किमो दिवंक आसा म्हणला जांफरो तुजे सगळे ब्लड चेकअपाचो रिपोर्ट येवचेर आसा जांफरो तुजी बायली विजा आसा जांफरो तूं पळयणारी जावन आसा जांफरो आज तुजो देव तुका राखतलो आनी सांबाळटलो परतून दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया हांव मार्गरेट म्हजें नांव मार्गरेट हांव माजोर्तान उलोवचें म्हाका एक साक्ष दिवंक आशा करता म्हजें नात हुशार नातलें म्हजें नात हॉस्पिटलांत आसलें हांव मस्त रडोवन जेजू कडेन रडोवन मागतालें जेजू म्हज्या नातीक हापोवन गोवन कर म्हणून जेजून हापडलें 2 फावटी ऑपरेशन जालां जेजून हापडून ताका गोवन गेलां तें बरें जालां देवा अर्गान आनी होगलाप महिमा दिता जेजूक तशेंच म्हाका एक घर फावो केलें देवान नातलें घर म्हाका रावूंक म्हजें घर सगलें गेलें जेजू कडेन सदांच सांगून रडटालीं म्हज्या घराक एक वाट दाखयली देवान बरी वाट दाखोवन म्हाका एक घर दिलां म्हजें घर आनी जेजूचें घर तें म्हणून हांव चिंता थँक्यू जेजूस हालेलुया ब्रदर प्रकाशा ब्रदरा तेज्या टिमा म्हज्या पासून मागल्या खातीर म्हज्या नाती पासून मागल्या खातीर तांकां थँक्यू म्हणून सांगता तांच्या पासून सदांच मागता हांव मागण्याच्या टायमार थँक्यू ब्रदर थँक्यू फादर हांव दुबयतावन उलयतां म्हज्या दुयेची लग्नाची साक्ष दिवंक आशयता ताच्या गर्भकुशींत ग्रोथ आसा म्हणून डॉक्टरान ते टेस्ट केल्ल्या वेळार सांगलें उपरांत ताचें ऑपरेशन जालें आनी ताणें त्या टेस्टाक धाडलें त्या वेळार हांवें जेजू लागीं मागलें ताचें ऑपरेशन बरें जावंक आनी ताचे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर आनी हांवें जेजूक साक्ष दिता म्हणून बसयलें आतां ताचें ऑपरेशन जावन रिपोर्ट पुराव नॉर्मल आयला देखून हांव म्हज्या धन्य देवा काळजांत हांव अर्गान दिता अर्गान जेजू तुका होगळाप जेजू तुका महिमा जेजू तुका हालेलुया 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 एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया आज आमी मागया सोम्या तुजें उतार आमकां जिवीत दिता तुज्या उतरां सकत आसा तुज्या उतरान पदवी आसा खंयच्या मनशाच्या उतरान न्हय संवसारी उतरान न्हय तुज्या उतरान सोम्या तुज्या उतरान सोम्या तुवें लाजरसच्या फोंडाच्या मुखार वचून म्हणलें की लाजरस भायर त्या तुज्या उतरां इतली सकत आसलें की मरण कुसोन गेली कुडी ती भायर येवंक लागली जेजू आज सोम्या म्हजे भितर जायते कुसडकायचे रागाचे द्वेशाचे आज सकत काम करते आसा जेजू म्हाका नितळ कर म्हाका पवित्र कर म्हाका आशिर्वादीत कर एक घडी आमचे समस्यो आमची गरजो जेजू मुखार उबारया मोगाळा जेजू आज मागता आमचेले माग म्हणल्यार हर एकल्या भाव भयणांक सोम्या कोण आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा काम ना आमच्या तरणाट्यांक काम ना जेजू तांची काकूत कर जेजू भायल्या गांवांत ती आज कश्टान आसा जेजू एक काम तांकां प्राप्त कर जेजू एक काम फावो कर जेजू तांचो दीस पडतो ग्रास तांकां फावो कर जेजू तांचे कश्ट तांचे तन पयस कर तुज्या नांवान तांकां आदार दी बळ दी कृपा दी म्हणून तुजेले परतून मागता आमेन प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू आज प्रत्येक सेंट डॉमिनिक चर्च अशोक नगर 11 दिसाचे रिट्रीट जावन आसा प्रत्येक तर सांजे 4 तावन 8:30 वरां पर्यंत अर्गावाक आनी मिसाचें बलिदान आनी ते शिकोवन आनी पवित्र सक्रामेंताचें आराधना भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक प्रत्येक तर विशेष मागणे आसतले लेट जाल्यारय आराधना येवन पावया आनी प्रत्येक तर मागतले तशेंच पिडेवंता खातीर गरजेवंता खातीर विशेष मागणे सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्या आनी आज राती 11 तावन फाल्यां 5 वरां पर्यंत सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च आमचे नायट विजील आसा सगळी रात आराधना 4 तावन 5 मिसाचें बलिदान कोणाक येवंक आसा पयलेच 9702957091 तुमची नांवां धाडा 5 जाणां येता ती 4 जाणां येता ती 6 जाणां येता नांवां पयले तुमी धाडा आमी 4 जाणां येतात नायट विजील जस्ट नांवां तुमी आजच धाडून सोडा आनी विशेष 7 नायट 7 राती फाल्यां राती तावन 7 राती म्हळ्यार हर एक शनवारा 7 शनवाराच्या राती हांगा आराधना आसतले तशेंच 23, 24, 25 ह्याच म्हयन्यांत आमची इन्नर हिलिंग रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा विनालया दयाकन हांगा रिट्रीटाचो नंबर आसा तातूंत वॉट्सअप करा वेगळी तुमची नांवां दाखल करा कित्याक करेजमाची पयली रिट्रीट जावन आसा वो आपुर्ब्यान आमी ह्या करेजमांत ह्या रितीन भाग घेवन
प्रथमेची दैवी सकत आम्ही अनुभव करूया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Praise the Lord. I am giving this testimony for the miracles the Lord has done in my life. Since Jan 2023, I was trying for my higher studies, but then there was a lot of obstacles in the way. There was a lot of struggles. At some point, I felt this was not going to happen. There was no way that I could see it happening. There was a lot of problem with my education loan and the procedures. But then I dropped a message to Brother Prakash and asked him for a word of God. I kept repeating it. I kept praying. And now it's Jan 2024. I have reached in France for my higher studies safely and would be starting my studies in a few days. Thank you, Lord, for the miracle that He's done in my life, and also a big thanks to Brother Prakash and his team for the word of God. प्रेज द लॉर्ड. हांव गांवांत तांदूळचे म्हजी एक टेस्टमनी दिवं गांव आशिता. आमच्या इस्कॉलाचें एन्युअल डे आसलें. म्हाका स्टेज फियर मस्त आसलें. म्हाका मस्त आशें दिसताली वयर वचून उलोवंक, पूण स्टेज फियर मस्त आसलें देखून हांव वचून वतलें. ह्या फावटी म्हज्या प्रिंसिपलान सांगलें तुवें वचचें उलयचें म्हणून. हांवें देवाचेर पातयलें हें मागणें. हांव 2 वर्सां आयकून आसा. हर एक फावटी ह्या मागण्यान मागलें, हर एक म्हाका मेळ्ळां. हाच्या पयलीं चिल्ड्रन्स डे दिसी हांवें स्पीच दिल्लें, तेंय म्हाका धैर्य आयलें. काल म्हाका म्हळ्यार एन्युअल डे मस्त लोक आसता आनी हांव जेजू कडेन मागलें आनी 121 कीर्तन हांव केदाळे सांगून वता आसतलीं. आनी हांव ते स्पीच वचून करूंक म्हाका धैर्य बोड सकत दी जेजू म्हणून मागलें. आनी म्हाका इल्लें हार्टाचें इल्लें प्रॉब्लेम आसा, तातूंय म्हाका केदाळे विस्वास बांदच्यांनी आसा. पूण हांवें धैर्यान तें खाण गेलें आनी कालच्या दिसा आमचें एन्युअल डे जालें. हांवें बऱ्याच तरान म्हजें स्पीच केलें, बरें जालां म्हूण सांगलें. म्हाका इतलें संतोश जालो की जेजून म्हाका देवडल्या म्हज्या स्टेज फियर काडून उडयल्याक हांव जेजू काळजांत हांव नर्गां दितां. आनी एक उपकार म्हाका मेळोंक आसा, तोय जेजू कडेन मेळच्या खातीर हांव मागतां. म्हज्या जिणेंत मस्त उपकार जेजून म्हाका दिल्यात. अर्घा तुका जेजू, हो ग्लाब तुका जेजू. हॅलो, म्हज्या मम्मीक हाय BP आनी हाय शुगर जालेली. ताका लागून हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलेलें आनी तेणे म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवें तें डेली वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें आनी आतां म्हजी मम्मी बरी आसा. त्या देखून हांव देवाचो चड आनी चड उपकार बावुरतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमांचो चड आनी चड उपकार बावुरतां. थँक यू जीजस, प्रेज जीजस, हालेलुया. Myself, Jocelyn, I'm from Dubai. I would like to give my few testimonies. I ask sorry to God for giving my testimonies are very late. Firstly, I wanted to attend my God's child's baptism. My leave was not approved. During adoration time, I was praying with faith. After 2 days, without explaining to anything to anyone, my leave was approved. Secondly, my mom was having fever. She has done her test. Her all results came negative. Thirdly, I wanted to buy a car. By God's grace, my loan has been approved and got good discount from the showroom. Fourthly, everywhere rent was increased, but my landlord didn't even increase single dirham for me. Fifthly, by God's grace, I received my POD card. Thank you, God. Thank you, Abba Father. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.